From north to south, Goa's rivers are no longer lifelines. They're turning into toxic drains. Take the Tar River in Mapsa. Once a hub for boating and fishing, today it stands as a stark symbol of neglect. Mosquito breeding, sewage discharge, and a stench that hangs in the air. This is not decay, this is collapse. What was once a community asset has been reduced to a public health hazard, even as years of promises to revive it remain just that, promises. Here's the ground reality. म्हापशेची तार न्हंय ही बरीच फामाद आसा, पूण आयज जर आमी ह्या तार न्हंयची परिस्थिती पळयशात जाल्यार ती एकदम वायट आसा. ह्या न्हंयचें उदक बुरशें जाला, तशेंच लोक हांगा हाडटा आनी गार्बेज डंप करता. हांगा सीसीटीव्ही कॅमेरा आसा. फाटीं हांगा एक आमी बोर्ड पळयल्लो आनी जो कोण गार्बेज हांगा हाडून उडयता ताका फायन मारतले अशें आमी हांगा पळयल्लें. पूण ताचे उपरांत हांगा ही गार्बेज सुद्दां क्लीन केल्ली ना आनी जो फलक हांगा आशिल्लो तो सुद्दां आमकां आयज हांगा दिश्टी पडना. तशेंच ह्या तार न्हंयचें उदक एकदम पिड्ड्यार जाल्लें आसा. तशेंच लोक हांगा हाडटा आनी गार्बेज उडयता आनी थळाव्यांकडल्यान अशी म्हायती मेळ्ळा की खंय तरी सिवेजीचें उदक सुद्दां ह्याच न्हंयेत सोडटात. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना ह्या न्हंयची आयज सुंदरीकरण करपाची गरज आसा. कारण चवथीक खंय तरी जे हिंदू बांधव आसा ते आपल्या गणपतीचे विसर्जन ह्या न्हंयेन करता आनी खंय तरी आयज ह्या न्हंयचें सुंदरीकरण जावपाची अत्यंत गरज आसा. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना ह्या तार न्हंयचो विशय आयज गांभीर्यान घेवपाची गरज आसा. कारण ह्या न्हंयचेर आमी कितलेशेच फावटी व्हिडिओ केले पूण अजून मेरेन हाचो कांयच सुटावो जाल्लो आमकां दिश्टी पडना. आनी ही तार न्हंय जी इतली पॉल्युटेड जाला ताचेर खंय तरी आयज सुटावो काडपाची गरज आसा. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना जी आमची सुंदर अशी म्हापशेची तार न्हंय एक टायम आशिल्ली तशीच आयज ती परत जावपाची गरज आसा. आयज ती तारीचो जो आमचो इश्यू आहा हांव हेजेर खूब उलोवंक शकता. कित्याक आमचे जे टॅनंट एसोसिएशन आहा ते थिंगा ते आख्खी तार कामारकासान पासून ती आमकां ती रिवरलेट आहा ती आमकां लागता. आनी हेजेर हांवें खूब कंप्लेनी पयलीं केल्ल्यो आहा टू WRD, गोवा स्टेट पोल्युशन सेंटर आनी सगळ्यांक. ही जी तार आहा ही गोवा सरकारान CM प्रमोद येयल्लो एकदां आनी तेणें सांगलेलें ती नितो करता आनी कितें एक हांव नको कितें स्विट्झर्लंड कितें आमचे एक फॉरेन कंट्रीचे भाशेन करून उडयता म्हणून अशें एक स्टेटमेंट दिल्लो तो न्यूजार पासून येयल्लो आहा. आयज पासून ते ड्रेजिंग जे काम चालू करपाचें आसलें तें आयज पासून करूंक ना. ते उदकान जे आहा तें तितून इकोलाय फ्लो जाता. इकोलाय म्हणजे ते इन सिंपल टर्म इज शीट फ्रॉम द पीपल ऑफ सुएज ऑफ द पीपल. आनी हे जे हितून म्हाका खूब दुख्ख दिसता की आमचे गणेशाचें विसर्जन जाता तितून हो रिवर म्हणटा तो आदलो पोर्चुगीज टायमार थिंगा पद्मारी ते बोटी येताल्यो थिंगासान सामान येतालें तो आयज सारकोच निग्लेक्ट जाल्लो आहा. आम तेरी गंगा मैली हो गई पापियों के पाप धोते धोते. त्या तार रिव्हराकडे आमी पळयता आसतना म्हापशेचो आमदार नाल फोडपाकूच उरलो. नाल फोडलेले खोबरे जावन गेले. म्हापशेच्या आमदाराक तार रिव्हरा बद्दल कांयच पडलेलें ना. हांव म्हापशेच्या आमदाराक स्पेशल एप्रिशिएट करता. स्पेशल आयज काल आमचे मिलाग्री साबिणीचे फेस्त जाले. ते सरावंडींग जे पळोवन मरे म्हाका खरोखरच म्हाका खुशी दिसली. ब्युटिफूल दिसता. अशी चर्च म्हापशां आनी सरावंडींग ज्या अख्ख्या गोंयांत ना अशें इतलें ब्युटिफिकेशन केलें. तेजे बरोबर हांव एक तुका रिक्वेस्ट करता कित्याक लागून गणपतीचें विसर्जन करता आसतना आमकां मनानसून काळजानसून दिसता की सगळे नाला जो ताका कनेक्ट केले आनी घाण थंय करून साचता. ताका लागून हांव तुका हेजो MLA हे नात्यान आनी म्हापशेकार हे नात्यान तुका रिक्वेस्ट करता. ते बरें केलां मरे. हे मातशें तारी कडेन रिव्हरा कडेन मातशें लक्ष घाल. आयज जी म्हापशा एरियेर तार आसा कितकी तरी वर्सां जाली ही तार आयज सामकी करता, फाल्यां सामकी करता, परवा सामकी करता अशें हे म्हणत सुटलेले आसात. मात ती तार अजून मेरेन सामकी जायना. पोल्युशन इतको जाल्लो आसा तितून गार्बेज गटराचें उदीक सगळ्या तितून. आनी तितून आमी कितें करता आमचो देव गणपती तितून विसर्जन करता आमी. आनी हो सरकार सांगता फाटल्या फावटी तेंचे सगळे येयल्लेले तर
तेंच्यांनी पळयलेले अमके टायमाचेर करता म्हणून ते अजून मेरेन काय जायना. आमकां वायट दिसता. आमचो देवता आसा ती सगळी तितून विसर्जन करता आमी. हे अशें जावं उपकार ना. ते कितें तरी ताका तोडगो काडून ही तार ही आमकां सामकी करून दिवंक जाय आसलेली. नितीक्षा गावकर, सुभाषिश गोवेकर and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.